रती काणकोणकर, रामा काणकोणकराची बायल उलयता. सेंटिमेंट हर्ट जाला म्हणटा, सेंटिमेंट आमचे हर्ट जाला. कारण आमच्या देवाक तुम्ही काढून एका जागेवर दुसऱ्या जाग्यार शिफ्ट केलो. आयज तुम्ही काप्रेश्वर देवाचेर हात घातलेलो आसा, फाल्यां सकाळीं तुम्ही आमच्या गांवांनी येवपाक तुमकां टायम लागचे ना. कारण आमच्या गांवांनी आमचे जे शिमेचे राखणदार आसा ते आमचो देव, त्या देवाक भोवमान दिल्या शिवाय आमी कसलेंच आमचे कार्य करिना. आणि जेन्ना तुम्ही माझ्या गोवान जेन्ना ते तुमकां लोकां फुड्यान हाडपाक जेन्ना ट्राय केले तेन्ना तुम्ही तेजेर केसी घातली, फॉल्स केसी घातली आनी सांगलें सेंटिमेंट हर्ट जाला. सेंटिमेंट आमचे हर्ट जाला कारण आमच्या देवाक तुम्ही दुखयला. आयज आमचो देव कंटेनरान तुम्ही दवरलेलो आसा, तेका तुम्ही दुखयला आनी फाल्यां सकाळ तुम्ही आमचे गांव आयज सेफ कित्याक आसा? कारण आमचे राखणदार आमच्या शिमेचेर रावन आमचे गांव राखता म्हणून. आणि त्या देवाक तुम्ही डेव्हलपमेंटाक लागून तुम्ही काढून दुसरो शीम चेंज करूंक शकता अशें कोणे म्हटलेलें आसा? आमचे एन्सेस्टर आसा तेणी हे राखणदाराक मानलेले आसा आनी आमी मानता आनी ह्या फुडें आमी अशेंच राखणदाराक अशेंच मानतले. माझ्या फॅमिलीचेर हॅरेसमेंट जाता. रातचे पुलीस येवन 12 रातचे 12:30 येवन पुलीस आमच्या घरान येता आनी घराची सोद करता की रामा खंय आसा. हांवें जेन्ना तांकां सांगलें की रामा घरा कडेन ना, सांगून सुद्दां त्या घरान भितर येवप आनी जेन्ना आमी दार ओपन करप ना तेन्ना येवन मिटर आमचो बंद करप. ज्या घरान आमी सगळीं 4 बायलां आसा, तेजे पेरंट्स आसा, जे सिनियर सिटीजन आसा, ल्हान भुरगीं आसा, इतले जावन हॅरेसमेंट कित्याक लागून? कारण म्हाजो घोव ह्या गोंया खातीर भायर सरला आनी लोकां खातीर आवाज उठयता म्हणून. हे असले कितें तुमचे चल्ला पळय न्हू, हे आमी मान्य करिना आनी आमी हेका निशेध करता. आनी हे आमी फुडें अशें चलपाक दिवचेय ना. कारण आमच्या तुम्ही आतां अस्तित्वाचेर हात घातलेलो आसा. राखणदार होच आमचो देव आनी हेका आमी निशेध करतले आनी फुडें हेच्या अगेन्स्ट कोण उबे रावतले पळय तेंकां आमी तेच्या ऑपोज आमी उबे रावन आमच्या राखणदाराक सेफ करतले, आमचे गांव सांबाळटले.